मोगाच्यानो आतां हांव तुमचे मुखार शिंपेंतलीं मोतयां दवरतां. एक दीस एकलो भुरगो आपल्या बापाय सांगता दोंगरार गेलो. बापूय मेंढरां पोसतालो आनी सदां मेंढरांक घेवन दोंगरार तांकां चरोवंक व्हरतालो. आनी हो भुरगो एक दीस बापाय सांगता गेलो. तेन्ना ह्या भुरग्यान पळयलें ही मेंढरां दोंगराचेर अशें वेताना थंय थोडीं वाटेर कांट्याचीं झाडां आसात आनी त्या कांट्याच्या झाडांक तांचें आंग लागतच तांच्या आंगाची थोडी ल्हंव त्या कांट्याच्या झाडाक लागता. ताणें आपल्या बापायक म्हणलें, बाबा हे पळय अशें हांगा चडटना हांगा पळय कांट्याचीं झाडां आसा आनी मेंढरांचें आंग त्या झाडांक लागतच मेंढरांची थोडी ल्हंव त्या कांट्यांक लागता. तें मातशें तुज्यान तें ट्रीम केल्लें बरें न्ही, मातशें ती झाडां मातशी कातरली बरी न्ही. तेन्ना बापूय ताका कुशीन आसल्या एका रुखा लागीं आपण व्हरता आनी म्हणटा, हे पळय ह्या रुखार पळय घोंटेर आसात. हे घोंटेर कोण बांदता? सुकणीं. ती कित्याक बांदता? कित्याक तें तांचें घर आनी चड करून तांकां थंयसर तांत्यां दवरूंक जाय, पिलांक करूंक जाय, देखून तांकां त्या घोंटेराची गरज आसा. आतां त्या घोंटेरा भितर तांणी हितून पळयता पळय आतां ही ल्हंव ती व्हरतात पळय, मातशें रावन पळय सुकणीं येतलीं पळय. आनी भुरग्यान पळयलें सुकणीं येता आनी त्या कांट्याक लागलेली ल्हंव आपल्या बोंचीन धरून व्हरता आनी घोंटेरा भितर वेता. अशें ती करीत आसली. बापायन म्हणलें, पळय ती ल्हंव कित्याक व्हरता जाणाय, कित्याक त्या घोंटेरा भितर मोवसाण जावंक जाय, एक गादी तयार जावंक जाय, एक गोजडी तयार जावंक जाय आनी मागीर तातूंत तें तांत्यां दवरता आनी मागीर पिलां जाता. आतां म्हाका सांग, आतां हांवें ह्या कांट्याच्या झाडांचे खांदे कातरूंक जाय वय, तूं कातर म्हळ्यार हांव कातरतां, पूण पळय कांट्याच्या झाडांचे कांटे मेंढरांक लागले म्हणून कांय सगळी ल्हंव वचना न्ही, थोडी ल्हंव येता. ताका लागून मेंढराक कांय त्रास जायना. पूण त्या ल्हंवेचो फायदो ह्या सगळ्या सुकण्यांक जाता. देखून आतां हांव कितें करूं? हे फांटे मातशें कातरूं वा तशेंच दवरूं? तेन्ना तो भुरगो बापायक म्हणटा, बाबा आतां म्हाका समजलें, नाका कातरूंक नाका, आसूं तशेंच आसूं. आतां हो पळय हो ल्हान भुरगो, ताका जिविताचो अणभव कांय चड ना, देखून ताका दिसलें मेंढराचें आंग कांट्यांक लागतच थोडी ल्हंव वेता आनी त्या कांट्यांक चिडकाता, देखून ते कांटे कातरूंक जाय. पूण बापायक अणभव आसा, ताका सगळ्यांक खबर आसा जायत्यो गजाली, कित्याक तो सदां त्या दोंगरार वता, मेंढरांक चरयता आनी ताका ते घोंटेर ती सुकणीं तो सगळो वाठार ताचे वळखीचो. देखून ताणें पुताक खरी जाणवाय, खरें गिन्यान दिलें. आमच्या जिवितांत केन्ना अशेंच घडटा, आमी सारकें समजून घेना, परिस्थिती समजून घेना आनी आमी मागीर निर्धार घेता आनी मागीर चुरचुरता, हो हांवें केल्लें चूक, अशें करूंक नाका आसलें. म्हूण खंयचोय निर्धार करच्या पयलें ताकतीक घाई करूंक फावना. शांत रावून मातशें ताचेर आमी अभ्यास करूंक जाय, चिंतूंक जाय, पळोवंक जाय, ताचे विशीं म्हायती आसल्या मनशांक विचारूंक जाय आनी मागीर आमी निर्धार घेवंक जाय. नाजाल्यार आमचो निर्धार चुकीचो जाता, तांतल्यान कोणाचोच फायदो जायना, लुकसाणच चड जाता. जशें बापायन आपल्या पुताक जाणवाय दिली, देखून त्या भुरग्याक जाणवाय मेळ्ळी आनी
ताणें निर्धार घेतलो, बरें आतां कांट्याची झाडां कातरपाची गरज ना. कित्याक त्या कांट्याच्या झाडांची गरज आसा न्ही, गरज आसा. कितें ना कितें आसता. ते वखदी झाडां आसूं येता, ताचेर कांय फळां जातात, ती सुकणीं खातात. म्हणजे आमच्या सैमांत कितें कितें आसा पळया, ताच्या सगळ्याचो कितें ना कितें एक फायदो आसा. फकत आमकां तो खबर ना. आमी नेणाव. देखून आमच्या नेणारपणाक लागून आमी निर्धार घेता आनी मागीर कितें जाता, बरें जावचे सुवातेर आमी वायट करूंक पावता. म्हणटच खंयचोय निर्धार आमच्या जिवितांत जावं आमचे विशीं वा दुसऱ्या विशीं घेवच्या पयलें बरें करून आमी चिंतुया, थोडो ताचेर अभ्यास करुया आनी आमचे परस चड अणभव आसल्या मनशांक विचारुया आनी उपरांतूच आमी निर्धार घेवया. तसलीं मनशां जावंक आमी साधन करुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.